कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात निमणे म्हाळदोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाकूय अटक केली। संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्ल्यान ताका पुलिशेन अटक केली। यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिचे विरोधात 3 कोटी 88 लाखांची फटवणूक केल्याची म्हाळदोळ पुलिशेत कागाळ केली। तशेंच दीपश्री सावंत हिचे आड ॲडव्होकेट शैलेश गावसा सयत मेळून पत्रकार परिशद घेतिल्ली। आम्ही म्हाळदोळ परिसरात आसा जे जाग्यार कॅश फॉर जॉब प्रकरण सद्या गाजत आसा आणि हे कॅश फॉर जॉब प्रकरणान गेल्या आठवड्यान संदीप परबान यांनी हांगा पत्रकार परिशदेन गोप्य स्फोट केल्लो आणि दीपश्री सावंत यांनी आपल्या कडल्यान 3 कोटी 88 लाख रुपया आम्ही 44 जणांच्या जॉबा खातीर दिल्ले आहा अशें सांगलेलें आणि त्या संदर्भात त्यांनी हेवूय सांगलेलें की ह्या संदर्भात आम्ही तिची विरोधात म्हाळदोळ पोलिसांत तक्रार दाखल करता म्हणून। पूण आज एक अशी घडामोडी जाली की संदीप परब एका 5 लाख घेतले जॉब फॉर कॅश प्रकरणात, कॅश फॉर जॉब प्रकरणात 5 लाख घेतले म्हणून तेजेर तक्रार दाखल आनी ताका रितसर अरेस्ट केल्लो आसा। अजून पर्यंत ताका कोर्टान दाखल केल्लें ना, रिमांडेर घेतलेलें ना। गोमंतक टीव्ही खातीर म्हाळदोळच्यान एकनाथ खेडेकर।